Isaiah chapter 54 verse 10. पर्वत आपले स्थान सोडून वेतीत आनी दोंगोर हालूंक लागतीत, पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच सांडचो ना, म्हजो शांतीचो करार केदींच हालचो ना, अशें म्हणटा तुजी दया करता तो सरेस्पोर. Psalm chapter 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार? सरेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो न्हिदना ना. इस्रायलाचो राखणो न्हिदना जेवेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सुर्यो तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटान तो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. Matthew chapter 17 verse 1 to 9. 6 दिसां उपरांत जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी ताच्या बाबा जुवांक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगरार वरे विंगड सुवातेर आपोवन गेलो. थंय तांचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताचें मुखामळ सुर्या बरी परजळ्ळें आनी ताचें वस्तूर उजवाडा बरी धवें जालें. आनी आपले मोयसे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तवळ पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोम्या, आमी हांगाच आसचें कितलें बरें. तुका खुशी जाल्यार हांव हांगा 3 तंबू मारतां, एक तुका, एक मोयजेक आनी एक एलियाक. अशें हो उलयतलो तितलोच एक प्रकाशीत कुपान ताचेर दंपाण घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो, हो म्हजो मोगाचो पोत, तो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका. ताळो आयकून शीस इतले भियेले की ते धरणीर ओमतेच शेवटाले. तवळ जेजू तांचे सरशीन येवन तांकां आपोवन म्हणालो, उठा, भियेनाकात. ताणें आपले दोळे उबान पळयतना जेजू एकलो शिवाय कोण दुसरो तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवोन येतना जेजून तांकां जाप दिली, मनशा पुताक मेल्ल्यांतलो उठयसर तुमी पळयिल्लें कोणायकी सांगनाकात. Psalm chapter 34 verse 5. ताचे नदर लया आनी तुमचे मुखामळ परजळटलें. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची नात. 1 Corinthians chapter 5 verse 17. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता तर तो एक नवी रचना, पोरणें तें गेलें आनी सगळें नवें जालां. Acts of Apostle chapter 16 verse 31. सोम्या जेजूचेर बवार्थ दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय आनी तुजें घराणें बचाव जातलें. देवाच्या उतराच्यो 5 बचोवण्यो. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवूच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवें आसतलो. न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलची जाल्यार तूं लासून वेसो नाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सरेस्पोर तुका आशिर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सरेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सरेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव.